फाल्यां 25 सप्टेंबर ह्या दिसा पंडीत दीनदयाळ उपाध्यायांची जयंती आसा आनी त्या जयंती निमित्तान आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक अपील करता की तांच्यांनी आपापल्या मतदारसंघा भितर पंडीत दीनदयाळ उपाध्यायांच्या फोटोक हार घालपाचो, कार्यकर्त्यांनी पुष्पांजली अर्पण करपाची आनी आमच्या भारत देशाचे पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हे फाल्यां सकाळीं 11 वरांचेर संबोधीत करतले आनी तेंचे लायव्ह जें आसा तें दूरदर्शन मागीर आमचे यूट्यूब फेसबूक हांगा सगळ्यांनी तेंचें भाशण आयकपाचें आनी तशेंच सांजचे 5 वरांचेर गोंयच्या सगळ्या बुथाचे कार्यकर्ते सगळे मंडळाचे कार्यकर्ते स्टेटींतले कार्यकर्ते सगळ्या जाणांनी आमचे पक्षाचे आदले अध्यक्ष आनी गोंय विधानसभेचे आदले सभापती राजेंद्र आर्लेकर हे पंडीत दीनदयाळ उपाध्यायजींच्या जीवनाचेर एकंदर कारण ज्या तरेन भारतीय जनता पार्टी आजची ध्येय धोरणां आसात ही तेंच्या विचारांचेर आज भारतीय जनता पार्टी ही फुडें वचत आसा. आमचे पंडीत दीनदयाळ उपाध्यायजी हे पक्षाचे जनसंघाचे अध्यक्ष आसले, सचीव सरचिटणीस आसले ऑर संघटनेचे आनी तेंच्यांनी जी ध्येय धोरणां त्या वेळार घालून दिल्लीं आसात त्याच ध्येय धोरणाच्या आधाराचेर पार्टी फुडें वचत आसा. तेंचे विचार हे अजुनूय फुडें व्हरत आसात आनी ताका लागून तेंच्या विचाराच्या संदर्भात तेंची एकूण जी कार्यपद्दती आसली ह्या संदर्भातले भाशण आमचे राजेंद्र आर्लेकर उलयतले. हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक अपील करता की तांच्यांनी फाल्यां सांजचे 5 वरांचेर फेसबूक आसत यूट्यूब आसत हांगासर तेंचे भाशण आयकचें सांगता आनी फाल्यांचो कार्यक्रम जो आसा हो सगळ्यांनी आपापल्या मतदारसंघा भितर मोठ्या प्रमाणांत करून घेवचो. धन्यवाद. देव बरें करूं.